आता हे एमआरसी हांगा करूंक सोदतात दॅट्स अ क्वेश्चन मार्क. तो एक विचार आमचे मनान प्रमाण हें जाता प्रमाण जाता अशें कित्याक करूंक सोदतात. or they want to satisfy some builder lobby or what that is something to that. हांव तातूंत चड डीप वचोंक ना but finally said and done that cannot happen and should not happen in this particular place. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. ही शेड हांगा येवपाची न्हू कित्याक आमच्या मतदारसंघांतले व्हडले मतदारसंघ आसले आमी दोनूय कम्युनिटीक धरून करून आमचे रिलेशन बरो लास्ट 10 years so I had a good support of them. We'll talk to them, we'll speak to them and find a place somewhere else. And मुझे मागणी आसा with the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. तो आमको एक बरो आमचो CM आसा, डायनामिक CM आसा. आनी सगळ्या लोकांक घेवन करून we will approach him and tell him that this approval over here should not be given, should be stopped. And we'll find another place and we'll give it somewhere in Aldon only. So me कोणाक त्रास जावंक फावना. And असल्यो जागे लोकांक नाका दिवंक करूंक फावना. And it should not also come in any other religious places, whether maybe in near the church or near the mosque or near the cemetery or Musundi or anywhere. Ashe religious place young fana, it should be far away. So I'm already logging promise kelne asa, aspiration dile asa, and I'm with you. We'll take it forward and ensure that the MRF shit doesn't happen here, and we take it somewhere else. Sir, but what is the reason behind that? Ki tanka जाय की MRF shit थंयसरच घातले. जर लोकांक नाका म्हणटात जाल्यार why they want to put there only? That is a good question you're asking me. When I was talking and ते सिद्ध केल्लें आसा. आता MRF shit हांगा घालूंक सोदता कोणाक सॅटिस्फाय करपाक. They want to satisfy the High Court because it's a direction which is important. MRF is Zam Kashid. Zai, but not when again the wishes of the people when it's coming to them. I सगळे लोक झगडटात लोक ऑब्जेक्शन हाड कित्याक आपल्या खातीर न्हू नॉट फॉर द पर्सन देवा खातीर टेंपल कुद नाका ती घाण नाका. आतां हे एमआरसी हांगा करूंक सोदतात दॅट्स अ क्वेश्चन मार्क. तो एक विचार आमचे मनान प्रमाण हें जाता प्रमाण जाता अशें कित्याक करूंक सोदतात. or they want to satisfy some builder lobby or what that is something to that. हांव तातूंत चड डीप वचोंक ना but finally said and done that cannot happen and should not happen in this particular place. So, but do you think it's happening because of some development? That is better that if you make an inquiry and probably I say I'm an ex-MLA today and I don't get involved in any of the activities because there's a MLA there, he's doing his work. But then Pongs, I know, he should see what is not the permanent, he's not even come over here. If it was me, I would have been running everywhere. They've been in touch with me. There's nothing political. There's an issue with the temple. People don't want it. Tomorrow church check a problem and I would have also been with the people. So all this is happening just because of some personal revenge or something? Like? I don't know why it's happening. That we'll have to... Time will tell. There are a lot of things surfacing on social media, it's a lot of getting viral. Now, I don't want to get into all these areas because that finally gives us and only contention is they should not come here. So finally they will get a justice? Finally they will get a justice? They will get a justice. He'll never allow this to happen. Because there's a well there. Yeah, which well, I mean, the holy water munta. He also wants his space. So surrounding cannot be dirty, whether it's here or any other devasthan or any other church or maybe mosque. The surrounding area should be clean. So Devak Naka, as Devan High Court, the Tribunal Court has stopped it. जे अंडर 334 सी जे ह्या एक्ट आसा त्याच्या प्रमाणे पंचायतीक हे जे जागो मेळपाक शकना कित्याक त्या ग्रांटान बरयल्लें आसा की गव्हर्मेंट अंडरटेकिंग गव्हर्मेंट स्टॅट्युटरी बॉडी ओ हे जे गव्हर्मेंटाची आसता पळय तांकांच कायद्या प्रमाणे तो ग्रांट मेळटा ऑफ लँड फॉर लॉंग लिजो. बट पंचायत इज अ बॉडी कॉर्पोरेट. पंचायत गव्हर्मेंट तितून येना विच हॅज अ कॉमन सील. बॉडी कॉर्पोरेट म्हणजे कितें थंय एक 8 जाण 7 जाण मेंबर येवन एक बिझनस करता. ओके
आनी त्या बिजनसाक तांकां एक कॉमन सील म्हणजे जो विलेज पंचायत ऑफ आल्दोना नाका एक कॉमन सील आसता त्या सिला प्रमाणे ते हें करता सो जी पंचायत आसा पळय अंडर दीस ते खंयसरूच लागना सो ते आमी कलेक्टराक दाखोवन दिल्लेलें आसा आनी हे पंचायत राज एक्ट आर्टिकल 8 सुद्दां बरयल्लें आसा की गव्हर्मेंट पंचायत इज अ बॉडी कॉर्पोरेट आनी ते सगळें एक्सप्लेन केलें आमी एक्सप्लेन केलें सो आमी आतां कितें आसा आमी आमचे जे ऑनरेबल CM आसा ताकाय आमी एक मेमोरंडम आनी निवेदन धाडटले की आमच्या देवळा कडेन आमकां ही शेड नाका आनी कायद्या अनुसार आमी जी कितें पयलींचो जो प्रोसिजर आमी इतके दीस तुमच्या माध्यमांतसून म्हणटाले की हांचो प्रोसिजर सारको ना म्हणल्यार खंय तरी आमदार वो एडवोकेट आसल्या नात्यान तो BDO हांकां तांकां प्रेशरायज करून कित्याक जेन्ना पावरान आसता तेन्ना तेंचो सत्ता चलता सो प्रेशरायज करून गव्हर्मेंट ऑफिसरां कडसून जे पळय अप्रुवल घेतालो ते खंय तरी कोर्टान प्रूव जाल्लेलें आसा की सारकें ना तो आमकां हें मेळ्ळो आसा ताचो वडीक मेळ्ळो आमच्या फेवरान मेळ्ळो आसा पळय फर्स्ट थिंग म्हटल्यार जी कोमनिदादीन NOC तांकां दिल्ली तेचेर क्लियरली मेन्शन केल्लें ओनली आफ्टर गेटींग गव्हर्मेंट अप्रुवल म्हणजे ग्रांट ऑफ लँड आहा पळय आफ्टर गेटींग गव्हर्मेंट अप्रुवल म्हणजे कितें की ही NOC आमी तुमकां दिता बट हेचेर तुमी गव्हर्मेंट अप्रुवल घ्या आनी समज कायद्यान बसता तुमकां अप्रुवल मेळटा जाल्यार तुमी थंयसर कन्स्ट्रक्शन करा म्हटल्यार हांगा पंचायतीन कितें केल्लेलें आसा गव्हर्मेंट अप्रुवल मेळच्या पयलींच तेंच्यांनी थंयसर कन्स्ट्रक्शन केल्लेलें आसा आफ्टर कन्स्ट्रक्शन आतां ते गव्हर्मेंटाक अप्लाय करतात बट लँड विल बी बिलोंग टू कोमनिदाद ओनली आतां एक्चुअली कोमनिदाद लँड आसा पळय ते फक्त गव्हर्मेंट हेच ते हें करूं शकता कायद्या प्रमाणे ओके तेकाय सेपरेट हें आहा बट पंचायत तुमकां सांगलें इट्स अ बॉडी कॉर्पोरेट सो इट इज अ प्रायवेट हें कशें जाता तेका हो ग्रांट मेळना ओके तो आतां खंयचे गव्हर्मेंट हेका मेळोंक शकता म्हणजे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूटाक मेळोंक शकता परते मागीर आमच्या मामलेदार म्हणजे फुटबॉल ग्राउंड तेका मेळोंक शकता बट पंचायतीक न्हू सो टेम्पररी आतां तुमकां सद्या स्टे जी मेळिल्ली आहा आफ्टर हेचेर फॉलोअप फुडें ही टेम्पररी स्टे न्हू आमकां स्टे न्हू ही NOC आहा ती कॉस्ट जाल्लेली आसा येस सो आतां ह्यो जो जागो आसा तो पंचायतीचो ना हो फक्त आतां कोमनिदादीचो जागो सो पंचायतीचो हेचेर अधिकार ना आतां हो जागो आहा तो परतो कोमनिदादीक गेल्लो आसा आनी एज पर दॅट जें कितें तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन आयचे डेटीन केल्लेलें आसा ते इलिगल आसा आनी पंचायत इज अ एनक्रोचर ऑन दॅट लँड आनी तेंच्यांनी एनक्रोच करून कायद्या भायर काम केल्लेलें आसा हे कोमनिदादीन आपल्या अपिलान जेन्ना पळय ट्रिब्युनलान तेन्नाय सुद्दां सांगलेलें आहा तेंच्यांनी बरयल्लें आसा की आमी जी NOC दिला प्रोवायडीड गव्हर्मेंट अप्रुवल आनी ते कोमनिदाद खंयसरूच तेंचो एडवोकेट थंय डिफेंड करूंक येवंक ना कित्याक तांकांय खबर आहा की जे पंचायतीन केलां तें कायद्या भायर केलां आनी हांव तुमच्या माध्यमांतून परतो सरपंचा कडेन आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता ही जी लोकांची भावना आहा ती समजा ही देवाची भावना आहा ती समजा हे लोक जे फुडें सरल्या न्हू खंय तरी देव तांकां वाट दाखयता आनी देव तांकां हो जेत दिता आमी लोक कांयच न्हू सो हे तेंचे फिलींग समजोन मागता तुमकां रिक्वेस्ट करता परतो आमचे कोणाच कडेन वायटपण ना रिक्वेस्ट करता की हे जे तुमी आहा पळय ते तुमच्या सहा खोजीन फाटी व्हरून आनी खंय